नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमगाचे ओकार सगळ्यांक बरो दीस आवडत आणि अदिप्ती काकोडकर आवाज खंयचो बुलेटिनाक सुरुवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवच्यो मुखेल खबरो। खोलकारांच्या बडतर्फीच्या आदेशाक विरेशान केल्या दुर्लक्ष आपूण राज्याचो राष्ट्रीय अध्यक्ष खोलकारान केल्ली कारवाय अवैध सांगता आमदार विरेश बोरकार। नीट पेपर फुटी आडच्या आंदोलनात फ्री उमर खालिदाचे तकटे दिशिल्ल्या प्रकरणात प्रशासनान करची चौकशी भाजपचे आदले आमदार सिद्धार्थ कुंकळेकरांची मागणी। एसटी कार्ड राजकीय आरक्षण मेळचे करतले खातीर गोयभर आंदोलन 13 ऑगस्टाक पणजेत महाआंदोलन उठा संघटनेची सरकाराक शिटकावणी। E20 पेट्रोला आड आपाची मोहीम आक्रमक गाड्यांचे लुकसाण झाले जाल्यार दिवची लुकसाण भरपाय आपाची मागणी मजगती नवे E20 जनता पार्टीन इंस्टाग्रामार घाल्या खोदळ। आदले मुखेल नगर नियोजकाच्या क्लीन चिटाक उच्च न्यायालयात आव्हान राजेश नायक दक्षता खात्याचो संचालक आणि सरकाराक उच्च न्यायालयान केल्या नोटीस जारी। आणि फॉर्म्युला 4 रेसिंगच्या वीज बिलांविषयी आपणे घेऊन ना निर्णय मंत्रिमंडळान मान्यता दिले काय ना काडटा चौकशी वीज मंत्री सुदीन ढवळकरांची माहिती। आता खबरो विस्तारान नीट पेपर फुटी आडच्या आंदोलनात फ्री उमर खालिदाचे तकटे दिशिल्ल्या प्रकरणात प्रशासनान नेटान चौकशी करची। काँग्रेस आणि आपाचे फाटबळ आशिल्ले हे आंदोलनाचेर दोनूय पक्षांनी आपली भूमिका जाहीरपणान स्पष्ट करची अशी मागणी भाजपचो आदलो आमदार सिद्धार्थ कुंकळेकर हांणी केल्या। आयज भारतीय जनता पार्टी तुमच्या माध्यमांतल्यान थोडेशे प्रश्न विचारपाक सोदता, थोडे आमी डिमांडय करता। येस, भारतीय जनता पार्टी आमच्या प्रत्येक भुरग्याच्या फाटल्यान उभे रावतली, त्यांचे न्याय जे मागण्यो आसा ताचे फाटल्यान उभे रावतली। सारखी नीट जावं आनी कसल्यो मागण्यो आसूं त्यो पूर्ण करपा खातीर आमी वावुरतले। आमचे माननीय पंतप्रधानजी वावुरतात, आमचे संपूर्ण सरकार वावुरता, कठोर स्टेप्सय घेतल्या, कोणाक सोडचे ना। हांव मुद्दम आमच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीचे आमच्या सरकाराचे अभिनंदन करता की तांणी स्टुडंटाच्या फ्युचरा खातीर, तांच्या सेक्युरिटी खातीर, आमच्या राष्ट्राच्या भवितव्या खातीर हे सगळे स्टेप्स घेतल्या। भारतीय जनता पक्ष, भारतीय जनता पार्टी हे तांच्या फाटल्यान खंबीरपणे उभे रावतली, कांयच दुमत ना। ह्याच वेळार गोंय राज्य हे खंयच्याच टेररिस्टाक आणि तांच्या टेरर सिंपथायझराक हांगा आमी पांय दवरपाक दिवचे ना। तुमच्या मुखार आमी क्लियर करता, आमी हे कदापि सहन करचे ना। आणि हांव मुद्दम जावन आज कलिना शिरोडकर, निशिकांत रावतेसाय आमचे बरोबर हांगा ना, ताका कोर्ट आसा म्हणतो गेलो, पूण दोग जाणांनी किल्लो लढयलो आणि तुमी सगळ्या मिडिया म्हणजे त्या हिसाब शेनवार दीस मिडियाचो अपमान जालो। खंयतरी तुमकां नांवां हांवें केली, तुमकां गाडयो मारल्यो, तुमकां प्रभोक्षक एक्शनां केली, त्याच दवरा। ह्यो प्रवृत्ती राष्ट्रविरोधी आसा। आमी गोवा पुलिसा कडेन डिमांड करता, सरकारा कडेन डिमांड करता की ताणें बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवचें, संपूर्ण इन्व्हेस्टिगेशन जावचें। हो प्लॅकार्ड प्रोटेस्टा फाटल्यान कोणाचो हात आसा, तो फक्त भुरगो प्लॅकार्ड रावलो तो न्ही, ताच्या फाटल्यान अराष्ट्रीय शक्ती आसा। भायल्यान कितले भुरगे कोणे कोणे खर्च करून हाडले, ते हांगा गोंयांत खंय खंयच्या खंयच्या बारांनी मौज मजा करता ते सगळ्यांनी पळयल्या। ते पयशे खंयच्यान आयले, ही कॉन्स्पिरसी कोण करतालो, कोण रचतालो, ताजो सूत्रधार कोण, ह्यो शक्ती कोण, हे संपूर्ण मुळापर्यंत वचून फायंड आउट करचे आणि तांकां कायद्या मुखार कायद्या प्रमाणे सजा दिवची ही आमची मागणी आसा। आमची ही मागणी आसा की काँग्रेसीन आपान गोवा फॉरवर्डान आपलो स्टँड क्लियर करचो। हे सपोर्ट करता हे विघातक शक्तीन काय अपोज करता हे काय सांगचे, गोंयकारांक उत्तर जाय।
हे जे काळ्या खाणे लावून थंय राविल्ले अनुसूचित जमातीं खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी बेगोबेग मान्य जावंक ना जाल्यार गोंयभर तीव्र आंदोलन करपाची शिटकावणी उठा संघटनेन दिल्या। 23 वर्सां प्रतीक्षा करूनय अजून न्याय मेळोवंक नाशिल्ल्याचो आरोप करीत सरकारान ह्या विशया फाटल्यान कसलो तरी अजेंडा लिपयला असो दावो केला। हेच फाटभुंयेर 13 ऑगस्टाक पणजे आझाद मैदानाचेर महाआंदोलनाचें आयोजन केलां। ह्या आंदोलनात व्हड संख्येन लोकांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन उठा संघटनेन केलां। गोंया खातीर हो कायदो लागू करतलो आयज ऍक्ट जाल्लो आसा। ऍक्ट जावन सुद्दां 1 वर्स तो फुडें वचना। हेजे बद्दल आमकां खूब अशी शंका दिसता की टायम शॉर्ट उरलेले आसा। इलेक्शन ड्यू आसा सादारण जानेवारी फेब्रुवारी आनी म्हणून उठा संघटनेची आमची मागणी आसा की हे जे रिजर्वेशन गोंया खातीर आसा ऑलरेडी 4 इलेक्शन आमकां चुकली। हे 5वें इलेक्शन एट एनी कॉस्ट हे आमकां मेळपाकच जाय हो निर्धार केल्लो आसा। तुमकां खबर आसा 25 मे 2026 सगळे तरेचे आमचे भितर आसलेले बारीक बारीक डिफरन्सीस आसात ते एक जावन गेल्ले 2 म्हयने आमी अनेक कडेन ह्या संबंधी मिटींग घेतात। जे आमकां कितें करपाक येता लोकशाही पद्दतीनुसार ते आमी केल्ले आसा आनी म्हणून जे टॅक्निकल पॉयंट आसा आमी तुमकां प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान प्रेस नोटांतल्यान दितले। हे कायदेशीर सगळे बाबी पूर्ण जाल्ले आसात। जे जो ऍक्ट आज आसा त्या ऍक्टा प्रमाणे सगळे ज्यो ज्यो कितें करपाक जाय जे कायद्यानुसार हे दिवपाक जाय ते सगळे जाल्ले आसा। आतां म्हणून ही पॉलिटिकली हील गव्हर्मेंटान करची आनी जी आमची रास्ट कॉन्स्टिट्युशनल मागणी आसा जी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जे आसा तो अधिकार आमकां 2027 पयलीं मेळची अशी आमची सगळ्यांची एक आमची इच्छा आसा आनी हेका ती खूब ऑर्गनायजेशन आजूय प्रयत्न करतात। उठा संघटनाय करतात आपापल्या लेवलाचे वेगवेगळे जे लिडर आसात ते करतात। आता ह्या खातीर आमी एक 13 ऑगस्ट जाका 1 वर्स पूर्ण जाता कायदो जो आसा तो पूर्ण जाता 13 ऑगस्टाक आमी पणजे हांगा एक मेगा मोठो मेळावो करपाचो आसा। बिल पास जावन 1 वर्स जालें आणि हेजें सरकार जें आसा प्रत्येक वेळा म्हणजे आमचे माननीय मुख्यमंत्री जे आसा आमी 2027 तुमकां रिजर्वेशन दितले म्हणजे दितले हे प्रत्येक कडेन ते घोशणा करीत आसा। परंतु आतांची त्यांची जर बॉडी लँग्वेज जर पळयली जर जायत आणि जे कितें घडामोडी ज्यो कितें मुद्दम घडयल्यो वता आणि घडटा त्या हितून ते प्रेशरान आयला काय कितें असो आमकां दुबाव येता आनी तेका लागून आमी खूब साशंक जाल्ले आसा। इतल्यान सांगूंक सोदता आमच्या एसटी बांधवांक सुद्दां की हे जे रिजर्वेशन जे आसा हे आमचे हक्काचे आसा हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा आनी तेका लागून जर तर हे रिजर्वेशन जर मेळ्ळें जर जायत एक राजकारणान आमची एक वेगळी ओळख निर्माण जातली। इतकेंच सरकाराक सांगूंक सोदता आमी तुमी आयज पर्यंत गेली 23 वर्सां जाली आमकां गृहीत धरता ग्रांटेड धरता आमकां ग्रांटेड धरू नाका। एसटी समाज एकदा उठलो जाल्यार त्याचे सरकाराक कितें परिणाम भोगचे पडटा हे तुमी पळयल्लें आसा। आमी गांवान गांव जे आसा आमचे पिंजून काडटले आनी हेज्यान पयलीं अशें ह्या सरकारान केन्ना आंदोलन पळोवंक नासतलें आनी जर तर तुमी अशेंच जर आमकां गृहीत जर धरता आसत त्याचे परिणामूय तुमकां भोगचे पडटले। E20 पेट्रोलाच्या वापरावेल्यान आम आदमी पक्षान गोंयांत आपली मोहीम अदीक तीव्र केल्या। E20 पेट्रोला खातीर गाडयो मायलेज कमी दिवपाक शकतात तशेंच इंजिनातूय इबाड जावपाची शक्यताय आशिल्ल्याचो दावा करीत हे विशीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक पत्र धाडून भुमिका स्पश्ट करपाची मागणी केल्या। गाडयांचें लुकसाण जालें जाल्यार लुकसाण भरपाय दिवपाची मागणी आपान केल्या। मजगतीं आतां E20 जनता पार्टी म्हणून नवी पार्टी तयार जाल्या। हे पार्टीन इन्स्टाग्रामाचेर खवदळ घाला।
E20 पेट्रोला खातीर लोकांच्या गाडयांक बरोच फटको बसपाक लागला. हे फाटभुंयेर E20 पेट्रोलाच्या वापरा वयल्यान आप पक्षान आपली मोहीम अदीक तीव्र केल्या. E20 पेट्रोला खातीर गाडयो मायलेज कमी दिवपाक लागल्या. ह्या पेट्रोला लागून इंजिन पाड जावपाची शक्यताय आसा. हे विशीं प्रधानमंत्र्याक पत्र धाडून भूमिका स्पश्ट करपाची मागणी आपान केल्या. आम्ही स्वतः पेट्रोल पंपार वचून गॅरेजीनी वचून ग्राहका कडेन उलयले, मेकॅनिका कडेन उलयले, पेट्रोल पंप ओनरा कडेन उलयले आनी इट इज क्लियर दॅट दिस इज अ मेजर इश्यू. हातून लोकांक दोन तरेचो त्रास जाताच. एक म्हळ्यार मायलेज देंवता आनी दुसरो म्हळ्यार गाडयेक त्रास जाता. सो आता फुडें कितें करपाचें? जशें पळयता की केन्नाय कसलो इश्यू जाता, सरकार कांयच ताजेर रिझोल्युशन दिना, लोकांचे कांयच आयकना, आपल्याक जाय तेच करता आनी ताचो रिजन कितें आसता तेच जाणा आसता. ह्या व्हडल्या लेवलाचेर लोकांक त्रास करप पूण आय थिंक इट इज कम्प्लिटली एंटी डेमोक्रेटिक. आमचे नॅशनल कन्व्हिनर श्री अरविंद केजरीवालान एक अनाउन्समेंट केला, वी विल हॅव अ नॅशनल टाउन हॉल अगेन्स्ट द फोर्स्ड E20 पेट्रोल. नॅशनल टाउन हॉल जातलो दिल्ली कॉन्स्टिट्यूशन क्लबान आणि तो जातलो 1 ऑगस्ट, शेनवारा 1 ऑगस्ट सकाळचे 11:30 वरांचेर. आता ऑफकोर्स सगळ्यांक दिल्लीक वचून जावचें ना, सो वी आर ऑल्सो प्रोवायडिंग अ वे टू जॉइन ऑनलायन. सो गोंयकारांकूय ह्या नॅशनल टाउन हॉलान जॉइन जावपाक एक संदी मेळटली आनी आमी मागता की सगळ्या गोंयकारांनी जॉइन जावचें. आणि जॉइन जावपाक फक्त तुमकां एक व्हॉट्सएप मेसेज धाडचो पडटलो. तुमकां हांव नंबर आतां दिता, 8588 33212. परत एकदा सांगता, 8588 33212. हो तुमी नंबर हाजेर एक व्हॉट्सएप मेसेज धाडात आनी तुमकां शुक्रार पर्यंत आमी ऑनलायन जॉइन जावपाचो तुमकां एक लिंक धाडटले आणि त्या लिंकाच्या थ्रू तुम्ही सकाळचे 11:30 शेनवारा या नॅशनल टाउन हॉलात जॉइन जाऊ शकता. E20 पेट्रोलाच्या मुद्द्याचेर सोशल मीडियाचेर आता नवी चळवळ आकार घेतना दिसता. E20 जनता पार्टीच्या नावान इंस्टाग्रामार नवी पेज सुरू केल्या. या पेजीचे लागीं 2 लाख फॉलोवर्स आसात. वन डिमांड वन मिशन, वी वॉन्ट फ्रीडम टू चूज 100% ओरिजिनल फ्युअल एट डिस्काउंटेड प्राइस ह्या घोषवाक्या सयत नागरिकांक मोहिमेत वांटेकार जावपाचे आवाहन केला. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयचे आदले मुखेल नगर नियोजक राजेश नायक हांकां दक्षता खात्यान दिल्ल्या क्लीन चिटाक आतां उच्च न्यायालयात आव्हान दिलां. कलम 17(2) खाला शुल्काचे कमी मोलाक लागून राज्याचे तिसोरेक सुमार 60 कोटी रुपयांचे लुकसाण जाला असो आरोप ह्या प्रकरणात केला. ह्या प्रकरणात कसलीच पुराय चौकशी करिनासतना क्लीन चिट दिल्ल्याचो दावो याचिकादारान केलो आणि न्यायालयाच्या आदेशाचो चुकीचो अर्थ लायिल्ल्याचो आरोप केलो. हे फाटभुंयेर मुंबय उच्च न्यायालयान राजेश नायक, दक्षता खात्याचो संचालक आणि सरकाराक नोटीस जारी केल्या. संबंधित अधिकाऱ्यांक हे विशीं जापो न्यायालयात सादर करपाचे निर्देश दिल्यात. फॉर्म्युला 4 एसीच्या वीज बिलाचेर 2 कोटी रुपया माफ करपाचो निर्णय मंत्रिमंडळान घेतला काय ना हाची पयली पुष्टी केल्या उपरांतूच हे विशीं टिप्पणी करतले अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें. सरकारांतलो दर एक निर्णय आपूण घेना, कांय म्हत्वाचे निर्णय घेवपाक उच्च पातळीची समिती आसा, मात हांव त्या समितीचो वांगडी ना. देखून संबंधीत निर्णया संबंधी चौकशी केल्या उपरांतूच आपूण प्रतिक्रिया दितलो अशें ढवळीकारान स्पश्ट केलां. ऑपोजिशना इश्यू ना 2 कोटी जर देव केल्या ते सुदीन ढवळीकरान केल्या कोणी केल्या हे तरी ताचो खबर सगळ्यांक. नंबर 2, डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आशिल्ल्या कारणान ती म्हजी जबाबदारी आसा. जेन्ना खंयचेंय गव्हर्मेंट जेन्ना मेन डिसिजन घेता तें कॅबिनेट डिसिजन असलें जाल्यारूच अश्यो नेव दितात. म्हाका तें पळोवचें पडटलें कारण इश्यू खूब आसता. म्हज्या लक्षांत जो इश्यू कॅबिनेट आयला की ना, कॅबिनेटा जर इश्यू आयला आनी कॅबिनेटा मार्फत तर तें जालां जाल्यार तें रिकन्सिडरेशन करपाची जबाबदारी ही परत कॅबिनेटाची आसता. सो हांव तातूंत लक्ष घालून तें पळयतलो आनी त्या नंतर तेचेर शिकवूंक शकता. But you are not aware about this thing, sir? नाही, तशें आसता. हाय पावर कमिटी आसता.
हाय पॉवर कमिटी इज एग्रीड एनिथींग. हाय पॉवर कमिटी मेंबर म्हणून सुनील लोणीकर ना, थंय हाय पॉवर कमिटी कोण आशिल्ली ती पळोवची पडटली आनी हाय पॉवर कमिटीन जें डिसिजन घेतलां तें आमी इम्प्लिमेंट करता. तें सगळें पळोवचें पडटलें आनी त्या नंतर तेचेर सुटोवप. हाय पॉवर कमिटी आसता, लक्षात आयलें. हाय पॉवर कमिटी नॉमिनेट केल्ली ती डिसिजन घेवपा, ती एकूच इलेक्ट्रिसिटी न्ही. देर वॉज नंबर ऑफ डिसिजन. बेस्ड ऑन दॅट हाय पॉवर कमिटी हॅज टेकन नंबर ऑफ डिसिजन. हें पर्टिक्युलर डिसिजन त्या हेतू आसतलें वॉज अ क्लब. तो एकूच आमचें आशिल्लें. सगळे हेजे क्लब, सगळे डिपार्टमेंटाचे जें कितें लागता, रस्ते, PWD, बाकीचे ट्रान्सपोर्ट, हे सगळे डिपार्टमेंटाचे जे कितें लागता ते हाय पॉवर कमिटी डिसायड करता. सो हे 2 कोटी वेव्स केल्या ते तुमच्या हातीन जायत ना. तुजें लक्षान येवना. हाय पॉवर कमिटीन जर तातूंत घालून तें जर हें करून एप्रुवल जर कॅबिनेटाक घेतला जाल्यार परत रिव्यू घेवपाक कॅबिनेटाक वचचो. सो कॅबिनेट हाय पॉवर कमिटी न्ही सर. कॅबिनेटान डिसिजन घेवन तें वेळ केला की ना तें पळोवचें पडटलें. सांगे तालुक्यातल्या कष्टी गांवच्या थळाव्यांनी वाठारांत आशिल्ल्या जेनिफर पिगरी फार्मा आड आंदोलन केलें. फार्मांतल्यान येवपी घाणयारो, वास आनी वाडपी त्रासाक लागून लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. फार्मांतले घाणयारे उदक भायर सोडिल्ल्यान ताचो सैमीक उदका स्रोतांचेर परिणाम जावपाक लागला. सरकारान हाची दखल घेवन न्याय दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पळयात. सांगे तालुक्यातल्या कष्टी गावात जेनिफर लाईव्ह स्टॉकाच्या पिगरी फार्म प्रकल्पा आड थळाव्यांचो विरोध आसा. ह्या प्रकल्पांतल्यान येवपी घाणयाऱ्या वासाक लागून लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. तशेंच सैमीक उदका स्रोतांचेर आनी लोकांच्या भलायकेचेर परिणाम जावपाक लागला. ह्या फाटभुंयेर गांवच्या लोकांनी सोमारा शांतिकायेचें आंदोलन केलें. आंदोलना मजगतीं लोकांनी गांवच्या देवळांत वचून देवाक गाराणे लेगीत घातले. पंचायतीन लोकांक काळखात दवरून ह्या फार्माक परवाने दिल्यात म्हूण थळाव्यांचो दावो. कितलेशेच फावटी थळाव्या आमदाराच्या कानार ही गजाल घातली, मात अजून मेरेन कसलीच कारवाय जावंक ना म्हूण थळावे सांगतात. तेन्ना आतां तरी सरकारान हाची दखल घेवन आमकां न्याय दिवचो म्हूण थळावे मागतात. ह्या सायडीच्यान तुमी पळयलें जाल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटलें हें जें तेगे वेस्ट जें पिगरी फार्माचें वेस्ट सोडलें आहा पळय, हें सगळें हांगा सांठोवन उरलें आहा. तें जें पळय अशें व्हांवोन अशें सायडीन ह्या नालाक उदक, सगळें उदक नालाक देंवता. आनी हें उदक नाला वचोन सगळें आमगे बांयक येता. तें उदक भायरचे लोक खाता. कित्याक आतां नळाक आमकां सारकें उदक म्हणटा मेळना. तो प्रॉब्लेम जाला आसतना आमी हेंच उदक बांयक वचोन बांयचें उदक आमी खाता. हो आमकां सामको त्रास जाल्ले आसा. ताका लागून आमी पिसफूल आयची एक दिसाक लागून पिसफूल प्रोटेस्ट दवरलो आसा. कित्याक गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक कळपाक जाय कित्याक लोकांक कितले त्रास जाता तो. जर गव्हर्मेंटान हेजे अगेन्स्ट आतां चवथ लागीं पावल्या, चवथ म्हणल्यार कांय एक्शन घेतलें ना जाल्यार आमी हेज्यांनी मोठे प्रोटेस्ट करपाचें ठरयिल्लें आसा. पंचायतीन आमकां पयलीं सगळ्या गांवच्या लोकांक काळखांत दवरलें आसा. मेन थिंग तेगे कन्स्ट्रक्शन जाल्लें पळय, हरशीं पंचायत जर गांवांत एक कितें बारीक कन्स्ट्रक्शन करता जाल्यार रोखडे येतात, डॉक्युमेंट मागता. पूण हेणी विदावट TCP लायसन ना कन्स्ट्रक्शन पंचायती कडेन अप्रुवल घेनासतना कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग काडली. बिल्डींग काडून मागीर तेणी प्रोविजनल NOCक लागून एप्लाय केलें की तेणी ग्रामसभेक घातलें ना, मंथली मिटिंगेक घातलें. तेंचे भितर तेणी ताका NOC हें केली. मागीर तेणें पोल्युशन बोर्डाक सेम NOC दाखोवन पोल्युशन बोर्डा कडल्यान NOC घेतली. तेणी मेन्शन केलें तितून भितर की आपूण पिगरी फार्म घालता म्हणून. इतली ही ट्रेड लायसनाक तेणें लायता आसतना पंचायती दोळ्यांक तेणें पयली पंचायतीन, तरी पूण पंचायतीन जर काय आमकां कांयच सांगलें ना. आमी 1 वर्स पयलीं आमदाराक सांगलेलें हेजे बद्दल. सगळे गांवांक त्रास आसा. गांवांक त्रास आसा म्हणटकीर एकल्याल्या कोणाले जर आसा इश्यू जाल्यार एक वेगळी गजाल. सगळे गांवांक जर इश्यू आसा जाल्यार तेजेर ताबडतोब एक्शन ही जावपाक जाय आशिल्ली. ती अजून जालें ना. गांवची आमची पावित्रताय जी आसा ती भंग जाले कडेन आसा. आमकां आतां गणपती विसर्जन करतले जाल्यार उदकांत येवपाक आमकां वीट दिसता. आमकां आमच्यान जायना पळोवपाक सुद्दां तें. कितले वर्सांची आमची परंपरा ती जर आमी आतां सिटींक आमी पळय बांयक आनी दर्यांक सोडटा तशें व्हरून सोडपाक जाल्यार तशें गव्हर्मेंटान तेंय सांगचें आमकां. तशें सांगात. पूण आतां 1 वर्स जालें आमदाराक आमी सांगलेलें की तेणें सांगलें आमकां आपूण हेजेर दखल घेता, हेजेर आपूण कितें तर तोडगो काडटा म्हणून. पूण तेजे नंतर कांय जालें ना. आमी आज 1 दिसाचो पिसफूल आंदोलन आमी सगळ्यांक ऑथॉरिटीक लिगल आमी केल्ले कडेन आसा. आमी आयज प्रोटेस्ट करपाचें चिंतला कित्याक गव्हर्मेंट आमी सांगलें आमी 2 फावटी पयलीं येयली रस्त्यार बी म्हणल्यार कांय कोणी एक्शन घेतला म्हणून आयज आमी सगळे लोक हांगा एकठांय जाल्यात. सरकार तुमचं आसा, तुमी सरकाराची आसा, अशें आसन तुमची मागणी कित्याक सरकार आयकून घेतना तें आमकां खबर ना. कित्याक आमी हें करून सुद्दां हे पिगरी आसता आमची गांवां सामकी 500 मिटर भितर, इवन घर सुद्दां थोडी आमचे हेतून भितर आसा पिगरी. गेल्ले वर्सा असो इश्यू जाल्लो, परत आतां तुमकां रस्त्यार देवचें पडलां आनी हीच परिस्थिती उरल्यार कितें करतले तुमी मुखार?
आमी हेजे मुखार वयतली आनी गोमंतक टीव्ही खातीर गोष्टी सांगेच्यान रिपोर्टर प्रितानंद कुर्डीकार. राज्यातले 9,668 शेतकार सुमार 17,186 हेक्टर जमनीचेर सैमीक पद्दत वापरून शेतां रोयतात अशें केंद्रीय शेतकी राज्यमंत्री रामनाथ ठाकूर हांणी राज्यसभेंतल्या लेखी प्रश्नाक दिल्ल्या जापेंतल्यान ही बाब उक्ताडार आयल्या. गोंया सयत देशभरांत जे शेतकार राष्ट्रीय सैमीक मिशना अंतर्गत शेतां करतात तांच्या खातीर केंद्र सरकारान सुमार 44 लाखांचे तर पारंपारीक शेतकी उदरगत येवजणे अंतर्गत शेतां करपाक 12.39 कोटींची आर्थीक मजत 2024-25 आनी 25-26 ह्या 2 वर्सां खातीर निश्चित केल्ली. दिवचल शहरातल्या सरवणच्या गोकुवाडा वाठारात लोकवस्ती लागीं परत गव्यांची दहशत वाढल्या. लोकवस्ती लागीं कळपान भोंवपी गव्यांक लागून लोकांमदीं भंय पातळ्ळा. बागायतींनी गव्यांची पावलां लेगीत दिसून आयल्यात. फाटल्या कांय दिसांच्यान दिसा उजवाडे हे गवे गोकुळवाडा वाठारांत भोंवतना नदरेक पडटात. किमान 10 ते 12 गव्यांचो कळप आसा. हे गवे केळी, कवाथे आनी हेर बागायती पिकाची नासधूस करतात अशें कांय थळाव्यांनी सांगलें. राना खात्यान ह्या गव्यांक धरून तांकां अभयारण्य सारखे सुरक्षीत सुवातेचेर सोडची अशी मागणी थळाव्या बागायतदारांनी केल्या. गेल्या वर्सा तशेंच केलें तेंच्यांनी. सगळे गोंया रडयान सगळो सत्यानाश केल्लो. नीरपणस म्हाजें मोडून उडोवन सगळं उत्पन्न सगळें खराब केल्लें. पयलीं लायटीच्या खांब्याक लागून म्हाजें उत्पन्न केल्लें कॅन पडोवन जळोवन आमचे रोंपे जायताले. वता अंदू पयलीं फाटल्याच्या मदीं नासलें ताका परत येवंक लागले. तेन्ना आतां हें म्हाजें सगळें सत्यानाश केलो. तर कितें करचें? आनी आमची घर म्हाजें ल्हान आहा, बारीक आहा. फाटल्यान काळोख आहा. आमी फाटल्यान भोंवता, भुरगीं म्हाजी भोंवता, फुलां काडून जाताना हे 10-12 जाण गोंया रडे आतां आतांचो मातसो तुमी बंदोबस्त करचो. कळ्ळें? ही तुमच्या हांव मागता. तुमचं उत्पन्न सगळं उडयलें. सगळं म्हाजें उत्पन्न उडयलें. कांयच दवरूंक ना तेंच्यांनी. केळमां उडयलो, कवाथे उडयलें, निरपणस उडयलें खान. कांयच दवरूंक ना. भाजी म्हणून घातली ती खाल्ली, दोडगी तवशी घाली ती सगळी खाल्ली. कांयच दवरूंक ना तेंच्यांनी. कितले राहते गवे? 10-12 जाणां आहात ते आतां, बारीक मोठी सगळीं. दिसाचे का रातचे? दिसाचे बी येता, रातचे बी येता. सगळ्या कड्डाक लावन येता काय कित्याक लावन खावंक येता तर कळना. करून हांवें आतां केळमाचे इतक्या कोल्याचे पयशे घेतले अंदू म्हाका ते एक कळून मेळना म्हाज्या कडेन. हय, आमी बेकार लोक, आमी कामाक धंद्याक काय ना. आमी हे करून पोट भरपाचें. तेन्ना मातसो तुमी हेजेर लक्ष दिवचें आनी कितें तुमी जाता जाल्यार आमकां मदत करची आनी हेजेर गव्हर्नमेंटाचो बंदोबस्त तुमी करचो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक तुमी मातशी एक्शन घेवपाची तेजी. पुरू कळयल्ले. तेज्या उपरांत येवंक नासले, एक्शन घेवंक ना. आनी ते गोंया येवंक नासले, मदीं बंद जाले. आतां परत येवपाक लागले. हांगासर हय, आनी म्हाजें घर सामकें तेंकोना आनी ते सामकें घरा देगेक येता. राज्यात पावसाचो नेट कायम रावलो जाल्यार फुडल्या सप्तकांत भितर साळावले धरण ओव्हरफ्लो जावपाची शक्यताय आसा अशी माहिती पेयजल मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. तशेंच अंदू गोंयांत उदकाचो उणाव जावचो ना असो विश्वासूय तांणी उक्तायलो. पणजी पोलीस स्टेशना कडेन आशिल्ल्या मॅनहोलाचेर घाल्ली लादी अर्दी मोडिल्ल्यान सुरक्षेचो प्रश्न निर्माण जाला. फुटपाथावेल्यान वचपी लोकांचो पांय भितर अडकून अपघात जावपाची शक्यताय आसा. पणजी महापालिकेन ह्या विशयाचेर आडनदर केल्ल्याचें दिसून येता. वायट घडणूक घडचे पयलींच संबंदीत प्रशासनान ह्या प्रकाराची दखल घेवची अशी मागणी रोलंड मार्टिन्स हांणी केल्या. दिसता त्या प्रमाणे म्हाका कळटा that this would have been done by the smart city people, but all the same now this also comes under the responsibility of the CCP. Now this is exactly the issue which the Supreme Court order has been given, that the pedestrian safety is very, very important. Now if you see here, some person has been kind enough to keep one flower pot here just to obstruct
to warn you. So if you see, to my understanding, this would have been the work undertaken by the people contracted by the smart city. But now this would come under the purview of the corporation of the city of Panjim. Now if you see, some kind soul has kept one flower pot there just to alert the pedestrian that be careful, you may fall in that manhole, so to say. Now this is dangerous because for a person walking on this road, on this pavement, you are likely to first hit to the flower pot and fracture your toe. Now if the flower pot was not here, your leg can go inside this. You see that my leg is going here. And therefore, I would suffer a leg fracture. Now these are the simple things, but they result in very serious, deadly consequences. Now Panjim is a very important walking area for the tourists. There are many elderly tourists who are walking also on this pavement. Now I would request the authorities to immediately act. कोलवे नुस्तेमाऱ्यांच्या जाळ्यांक हंगामाच्या पहिल्या दिसा बंबर सोलर सुंगटां लागली. सध्या फक्त ल्हान बोटींनी दर्यांत नुस्तें काडपाक सुरवात केल्या अशें नुस्तेकार जोसेफ सिल्वान सांगले. 1 ऑगस्ट उपरांत व्हडल्यो बोटी घेवन दर्यांत नुस्तें काडपाक सुरू करतले. सध्या हवामान अनुकूल आशिल्ल्यान अंदूचो नुस्तेमारी हंगाम बरो आनी समाधानकारक आसतलो असो विश्वास नुस्तेकारांनी उक्तायला. आमचे बोटी 1 तारखे वचपाक भायर आनी आतां येयल्या बेश्टे चोवपाक आदी मेळटा चोवपाक काय मग आमगे भायर वचपाक बोटी काय मग पण ह्या फावटी दर्या बरो आहा बरो मग गेले ते सगळे भायर गेले बोटीचे भायर गेले किती अशें मेळटा पातयेचेर सद्या नुस्तें सद्या ते नाल्ल न्हू थोडे 500 गेला स्पेलाचें जावपा ना ते आमकां पुरो ना तेंगे कितें आहा ते आनी आमचे कडेन उलोवपा ते बरें जायना तेंगे भाजी वयर गोंयांत अपघाताचें सत्र सुरूच आसा. मिर्शे जंक्शना लागसार 2 गाडयांचो अपघात जालो. ह्या अपघातान एकल्याक दुखापत जाल्ल्यान लागसारच्या हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. टेम्पोच्या फाटल्यान कारीन धपको दिल्ल्यान हो अपघात जालो अशी माहिती मेळ्ळ्या. हम लोग इधर 25 से मडगांव जा रहे हैं. हमारा गाड़ी का लाइट चला गया, ब्रेक डाउन हो गया. तो हम लोग गाड़ी साइड में लिया, पार्किंग लाइट लगाया. हम लोग जैसे उतरा नीचे, खाली 1-2 से मिनट में वो पीछे से आया. मतलब हम लोग बैटरी के पास चेक कर रहा था तो कुछ मिलता है क्या, डैशबोर्ड पे लाइट आता है. आपका ब्रेक डाउन हुआ था गाड़ी? मेरा ब्रेक वगैरह से बराबर है. नहीं, आपका गाड़ी का कुछ खराब हुआ था? बंद पड़ गया. बंद पड़ा था. बंद पड़ गया. ब्रेक डैशबोर्ड का लाइट ही चला गया. डैशबोर्ड का लाइट ही चला गया गाड़ी. हम लोग उतरा नीचे, बैटरी को थोड़ा हिला के ऐसे अंदर हाथ डाला, वैसे वो पीछे से आया, हम लोग को ठोक दिया. तो आपका गाड़ी साइड में था? साइड में था, मेरा साइड में था. ऐसा ही साइड में था? ऐसा है, वो पीछे से आया, गाड़ी वैसे 20 फुट आगे आया. हम लोग ऐसा बीच में वगैरह किधर रुका नहीं था. साइड में गाड़ी था, वो पीछे से ठोका, साइड आगे आया. तो यहाँ से NH66 just 200 meters, around about 200 meters from Mirse Junction. आणि हिंगा तुम्ही पळयता तो एक्सिडंट जाल्लो आहा. सो ही टेम्पो व्हॅनाच्या फाटल्यान एक हुंदायची गाडी त्याच्या फाटल्यान मारलेली आसा. मोर्चे वाठारात आदवोगाद अंकुर कुमार हाचेर जाल्ल्या जीवघेण्या हल्ल्या प्रकरणात अटक केल्ल्या ध्रुव आणि दिलीप मोर्चे या बापूय पुताक धपको बसला. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान दोगांचे जामीन अर्ज न्हयकारले. अटक आणि पुलीस कस्टडी बेकायदेशीर आशिल्ल्याचो दावो दुबावितांनी करीत जामिना खातीर अर्ज केल्लो. मात तांचे अर्ज भायर मारले. त्या खातीर दोनूय दुबावित आरोपी आता सध्या न्यायालयीन कस्टडीत आसात. आवाज गोंयचो बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर.